नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज आसा बीबी बोरकर रोडार. तुमकां एक प्रकरण तुमच्या नजरे आड हांव हाडूंक सोदतां. पळयात, आयज बीबी बोरकर रोडार PWDचें काम चालू आसा आनी ही बरी गजाल आसा. वॉटर हे आमकां मेन सोर्स आसा. पळयात, हो येदो व्हडलो हांगा खड्डो मारून दवरला. एका बॅरिकेड्स कांयच ना पळया. आनी हो खड्डो सारको न्हू टनाचेर आसा. हो पळयात, बीबी बोरकर रोडार आसा आनी तुमकां दाखयता. पळया, हो सारको खड्डो आसा तो टनार आसा. पळया, थोड्या खड्डे बीबी बोरकर रोडार हे मारलेले आसा. थंय तेंच्यांनी झाडां लायला, कितें केला की नोटिफाय जाता बाबा हांगा खड्डो आसा. हांगा हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. पळयात, आनी कितलो डीप आसा तो पळयात भितर. हे चुकून सुद्दां टनार तरी गाडी भितर घातली जाल्यार कितें जातलें तें तुमकांच खबर आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता, हो व्हिडिओ मातसो शेअर करा आनी कन्सर्न पर्सनाक पावूंक जाय. हे सगळे PWDचें काम आसा. हो हेंचो कोट्यांचो प्रोजेक्ट आसा. आतां हेंच्या कडेन सादे बॅरिकेड्स ना पळया. आनी ह्या नजरेन हाडून दिता तुमकां. ह्या रोडाचेर खुबशे तेंच्यांनी खोडलेले आसा आनी सायडीक लायले आसा झाडां. इतले व्हडले डिपार्टमेंट हे PWD डिपार्टमेंट, आनी हेंच्या कडेन सादे बॅरिकेड्स ना. म्हणजे चिंता तुमी. आनी हांगा सामको टर्न घेतना सामको चुकोन खंय तरी मिसगायड जावन समजो खड्ड्यान पडूं शकता. सो व्हिडिओ शेअर करा आनी तांकां सांगात मातशें की हे खड्डे मारतात ते. आतां तुमचे कडेन बॅरिकेड्स ना. म्हाका दिसता पुअर डिपार्टमेंट आसा. झाडां तरी लाया म्हणून, पण पडोन मरतलो हांगा. इतलेच रिक्वेस्ट आसा. जाता तितलो व्हिडिओ मातसो शेअर करा. बीबी बोरकर रोड आसा आमी सद्या सेंट फ्रांसीस झेवियर हिस्टॉरिकल रिसर्च सेंटराचो मेन गेट आसा न्हू थंय सिमरन मेडिकला कडेन. पळयात, हो पळयात डीप, कितलो डीप आसा तो पळयात. जाता तितलो व्हिडिओ मातसो शेअर करा. थँक्यू.